ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ Mughal babanani bainino Jeremiya pravadyaso booth ame katlo zalar tanto तिसऱ्या अवस्वरांत 21वे ओळींत आसलेली ही अपूर्वायची उतरां आमी आयकता दोंगराचेर एक आवाज आयकता दोंगराचेर एक आवाज आयकता इस्रायलाची भुरगीं रडतात आनी सुस्कारतात कित्याक ती वांकड्यो वाटो धरून गेल्यांत आनी सर्वेस्परा आपल्या देवाक विसरल्यांत कित्याक ती वांकड्यो वाटो धरून गेल्यांत आनी सर्वेस्परा आपल्या देवाक विसरल्यांत पळय मगळ भावांनो आनी भयणींनो इस्रायल परसा दोंगराचेर बाल देवाक आराधन करनासली इस्रायलाच्या खऱ्या देवातावन ती पयस पावली इस्रायलाच्या देवान तांकां दाखयलेले वाटेतावन ती आड घुंवरली आनी हाजो फळ कितें वय इस्रायलाची भुरगीं रडतात आनी सुस्कारतात आमच्या देवा सोबे शांतीन ताणें आसा जें आसलें आमच्या देवा सोबे संतोषान ताणें आसा जें आसलें आमच्या देवाचे समृद्धेन तांचे जिवीत सुफळ जायचे आसलें पूण कितें जालें तांचे जिवीत रडण्याचें जालें सुस्कारांनी भरलेलें जालें कित्याक ह्या देवातावन ती पयस गेली उपरांत आमी पळयता 22व्या ते वळीन इस्रायलाचे भुरगे म्हणटात
आम्ही हांगा आसा आम्ही तुझेशी येता कित्याक तू सर्वेस्पर आमचो देव आम्ही हांगा आसा आम्ही तुझेशी येता कित्याक तू सर्वेस्पर आमचो देव मुखारसून मकाळ भावान बेनिनो ती इस्रायल परसा म्हणटा दोंगर तशेंच पर्वतां वयली बोबाट एक फसवणी दोंगरार पर्वतार जी बोबाट बाल देवा समोर बाल देवाचे प्रवादी घालनासले ती बोबाट केवल एक फसवणी ते सत नाही त्या देखून ते भुरगे म्हणटात आम्ही परत तुझ्याशी पाटी येता ती अखेरेक म्हणटा सर्वेस्परा आमच्या देवाकडे मात्र आसा आमचे दारान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा आमच्या देवाकडे मात्र आसा आमचे दारान तर मकाळ बाबांनी बेनिनो ही इस्रायल परजेचे उतरां आज आम्ही आमचे कर घेवया कित्याक आम्ही जावन आसा देवान विंचून काडलेली नवी इस्रायल परजा आम्ही जायते पावटी आमच्या या देवान दाखयलेले वाटेंतल्यान पयस सरल्या त्या देखून आम्ही देवाला आमच्या बक्षाणे मागया वय तुका सांडून आम्ही आमचीच वाट जर गेल्या म्हणून आम्ही वळखून घेवया आणि या देवा समोर रावन ते आदले इस्रायल परजेन उसारलेले ते उतरां आमची कर घेवन आमच्या काळजांत ती आटावन आमच्या काळजाच्या गुंडा येतावन ती उतरां या सर्वेस्परा समोर आमी दवरया तुम्ही व्हडल्यान म्हज्या उपरांत त्याच बाबतान त्याच विश्वासाने उतरां म्हणची आमी हांगा आसा आमी हांगा आसा व्हडल्यान आमी हांगा आसा आमी तुझेशी येता आमी तुझेशी येता कित्याक तू सर्वेस्पर आमचो देव कित्याक तू सर्वेस्पर आमचो देव कित्याक तू सर्वेस्पर आमचो देव दोंगर तशेंच पर्वतां वयली बोबाट दोंगर तशेंच पर्वतां वयली बोबाट एक फसवणी सर्वेस्परा आमच्या देवाकडे मात्र आसा आमचें तारण आमच्या देवाकडे मात्र आसा आमचें तारण आमच्या देवाकडे मात्र आसा आमचें तारण तर मकाळ बाबान आनी बेनिनो वस बाबार्थ या देवाते वसारून परत हे गीत आराधनांचे आम्ही गावया या आराधनांचे गीत गावचे मुखार या आराधन ताका करचे मुखार देवा तुझे भायर आमकां दुसरो देव ना तुवें दाखयलेली वाट मात्र आमी चलतल्या हेर कोणेय दाखयलेली वाट या संवसारांत जायते जाण आमची वाटो चुकोवची आसा तांची वाट आमी धरची ना कित्याक जी बसवणी ती करतात ती फसवणी मात्र तुवें करची बसवणी तुवें आमकां तुझ्या उतरां मुखांतर दिल्ली ती बसवणी ती मात्र खरी बसवणी या बसवण्यांचेर आमी विश्वास दवरता आनी आज तुझें आराधन कर आमच्या जिविताचो देव तुवें जावचा आमच्या कुटुंबाचो जीव देव तुवें जावचा आमचे सर्वस्व तुझे राजवटकायेक घाल आमी ते हाडच्याक ये देवा तू आमचो देव म्हणून आमी प्रगट करता आनी तुका हे आराधन करता पापದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು
हालेलुया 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 येशू ख्रिस्ता तुझं देव म्हणून ओळखून घेऊ तुझे तै सवले भेटता मिळे आशो तुझ्या बसवण्याचे भावार्थ विश्वास प्रगट कर हांगासर आयलेल्या या पुतळाक आयच्या दिसा भेट दिलेल्या पैशिली वाट सोपकोन हांगासर भावार्थान पावलेल्या हर एका मेटाने ताचो भावार्थ प्रगट कर हांगासर असलेल्या भावार्थान तुझे आराधन हांगासर करतल्या भावार्थान तुझो आधार हांगासर मागतल्या या हर एकल्याचेर तुझे काकुळतीचे दीस घाल हे सगळ्याचे क्रिस्ता कशा तुझ्या समोर येऊन तुझो आधार मागलेल्या त्या पिडेस्तांचेर त्या कोटकारांचेर त्या कुरड्यांचेर त्या तोंड्यांचेर आणि तुझो उपकार मागून आयलेल्या हर एकल्याचेर तुझी कणवाळेचे दीस घाल तुझो आधार कसो तुवें तांकां दिलोय गी त्याच वक्ता तांच्या भावार्थाक लागून कशें तुवें तांकां बरें केलें गी आज हे सगळ्याचे क्रिस्ता या पवित्र सक्रामेंतांत या हांगासर तुझो उपकार मागून आयलेल्या तुझ्या भावनांचे तुझी काकुळतीची दीस घाल तुझे पिरमोतेचे दीस घाल आणि ताणे आशेचो आधार उदरण मापान तुझ्या त्या हजारपणा मुखांत तांच्या जिणेंत देवण येवचो तांच्या जिणेंत परसो तांकां अनुभव जावं दी हे समयाचो जो क्रिस्ता तुजो आधार दी म्हणून तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 समेस्ता मकाळ भवन आणि बेनिनो आम्ही उबे रावया मकाळ भवन आणि बेनिनो जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकाक आमी परत फाटी गेल्यानंतर 13वो अवस्वर या 3रो अवस्वर 13वी वळ थंयसर देव इस्रायल परजे लागीं बोलोवन इस्रायल परजेक उद्देशून अशें म्हणटा फकत तुजो अपराध वळखून घे फकत तुजो अपराध वळखून घे मुखार भावन आनी बेनिनो आमचो देव आमचे तावन ताचे परजे तावन दुसऱ्यांक तेंच आशेना आमचे तावन ताका कसल्याचीच गरज ना आमकां ताची गरज आसा आनी ताणें आमचे तावन विचारचें कितें म्हळ्यार इतलेंच तुजो अपराध वळखून घे जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांत आसलेलीं ती उतरां देवाचीं उतरां 3ऱ्या अवस्वरांत 13वे वळीन फकत तुजो अपराध वळखून घे कित्याक मुखार भावन आनी बेनिनो देवाक आमच्या कळीत आसा आमचे अपराध आमकां बरें करिनात आमचे अपराध आमकां ह्या देवातान पयस व्हरतात आमचे अपराध आमचेर बेसांवां वतिनात आमचे अपराध देवाचें रक्षण आमकां दिनात आमचे अपराध आनी अखेरीक देवातावन मात्र न्हय एकामेका तावन आमकां पयस व्हरतात आमकां एक सुरी करतात आमकां बंदेंत दवरतात मुखार भावन आनी बेनिनो त्या देखून देव म्हणटा फकत तुजो अपराध वळखून घे आनी परत 14व्या वळींत थंयसर सर्वेस्पर्धे म्हणटा विद्रोही भुरग्यांनो फाटीं येया उलयता तो सर्वेस्पर फाटीं येया उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी म्हजे भायर कोणेंय तुमचेर धनीपण चलोवंक नजो धनीपण चलोवंक नजो दुसऱ्याक कोणाय की आमचेर आमी धनीपण चलोवंक सोडल्यार म्हाका भावनान बेनिनो ते तांचें धनीपण आमकां कितेंच बरें करिना तांणी चलोवचें धनीपण कठिनायेचें जाता आमकां वळवळे हाडचें तसलें जाता आमचे कश्ट सडीत करचें तसलें जाता केदाळा मात्र म्हाका भावनान बेनिनो देवाक आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या वावराचेर
आमी धनीपण सोलोंक सोदता तेन्ना मात्र ताचें धनीपण आमकां बरें करता कित्याक तो धनी आमचें बरेंपण आशेता कित्याक आमचें तावन ताका बरेंपण जायचें म्हणल्यार कितेंच ना पूण हेरांक आमचें धनीपण आमी सोलोंक सोडल्यार कितें जाता म्हळ्यार ते हेर सगळे धनी तांचें बरेंपण पळयतात आमचें न्हय त्या देखून आमचें बरेंपण तांकां पडून वचोंक ना आमचें बरेंपण पडून गेलां ह्या देवाक मात्र त्या देखून तो म्हणटा विद्रोही भुरग्यांनो फाटी येया उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी ताचे उपरांत तो म्हणटा परण्यासोल्ल्यान तो म्हणटा 15वे वळीन म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो पळया अपुरब्याचीं उतरां म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जणवायेन आनी शाणेपणान भरतले ते तुमकां जणवायेन आनी शाणेपणान भरतले आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजूची ह्या देवाची ही बसवणी ह्या जेजूतय खरी जाल्ली आसा ह्या जेजूतय देवान बसयलेलो गवळी आमकां मेळ्ळा आमचें जतन घेवचो काळख्या अंधकारांत आमी समकोंक पडल्यार आमकां सांगात दिवचो आमकां न्हय सुकोन गेल्ल्या सरोवाक पावोवचो बदलाक 5व्या सरोवाक पावोवचो गवळी आमकां फावो जाला ह्या देवाक आमी अर्गां दिता आसतना एक घडीभर आमच्या जिवितांत केल्ले ते अपराध केल्ली ती पातकां आमी वळखून घेवया आमी पातक केलां म्हणजे ते पातकाची वडणी आसा म्हळ्यार आमी वळखून घेवया हे देवा तुजी कृपा म्हाका पुरो म्हज्या पातका तावन वयर येवंक पातक आतार नासतना रावोंक आनी तुजे वाटेन समको त्या देखून ह्या आराधना वेळार ती कृपा म्हाका दी म्हाका तुजें तें व्हड हेर कोणायकी तुजे तावन म्हाका पयस ओडोवंक सोडिनाका तूं ओड म्हाका ओडून तुजे सांगाता म्हाका दवर जेजू तुज्या धनीपणान हांव जियोंक आशेतां तुज्या धनीपणान म्हजें जिवीत हांव सोंपोवंक आशेतां तुका जावं अर्गां तुका जावं हकळा तुका जावं स्तुती तुका जावं महिमा तुका जावं महिमा तुका जावं आराधन तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या सोम्या जेजून बरो गवळी जावन आमच्या जिवितांत चलयलेल्या त्या बऱ्या गवळीपणाचो एक घडीभर उगडास काडया आमची अस्कतकाय आमच्या तें आसली तरी ताचे विरोध आमी गेल्ल्या तरी देवान ताचो विश्वास मोग आमचे थंय दाखयलेलो आसा आवयच्या गर्भांत जावन ह्या घडये बरेक ताणें आमकां राखून सांबाळलेलें आसा ताणें आमच्या जिवितांत अपरिमीत उपकार केल्ले आसात बरेंपण केल्लें आसा तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या जेजू समोर रावन ताणें केल्ल्या हर एका उपकाराचो आमी उगडास काडया आनी ताका अर्गां दिवन आमी गीत गावया अनुदिना ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ
राजा येसु राजा ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ನನ್ನ ದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ಬಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ಬಂದನೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Ergan tu kasumyan Jesu Ergan tu kasumyan Jesu Ergan tu kasumyan Jesu Ergan tu kasumyan Jesu Hoglap tu kasumyan Jesu Hoglap tu kasumyan Jesu Stuti tu kasumyan Jesu Stuti tu kasumyan Jesu Jai jai tu kasumyan Jesu Jai jai tu kasumyan Jesu Har sitam tu kasumyan Jesu Har sitam tu kasumyan Jesu Vanditam tu kasumyan Jesu Vanditam tu kasumyan Jesu Mahima tu kasumyan Jesu Aradhan tu kasumyan Jesu Hallelujah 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 Mugal pavan ani beninom dabacha utara maikovya Kolose garank Bareilya patrantle wasat ताचे महिमे बरीत सक्तेन सर तराने तुम्ही बळवंत जावन येतेल्यात आणि कष्टामध्ये उल्हास बरीत देग सोसणेकायेन आणि शांतीन भरून उजवाडाच्या राजान आपल्या भक्तांक तयार केल्या दायजान भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुम्ही अर्गान दितेल्यात ताणें तुमकां काळोखाचे पदवेंतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत हाडून पावयल्यांत त्याच ताच्या पुता मारिफात लाभता आमकां सोडवण म्हणजे फातकांचे बगसाणे तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें
प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये ताच्या ते सर्गींची आणि पृथ्वेची दिसतात ती आणि दिसनासलेली संरचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली सर्व रचना जावचे पयलें तो आसलो सर्व वस्तू ताच्या मार्फत अस्तित्वांत आसा तस मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचे देवाची सुखुशी अशी जाली ताचे ते आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आणि ताच्या कुर्साच्या रक्ता मार्फत समाधान स्थापित करून भुमींच्या आनी अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा ते राजी करून घेवचे म्हण देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार मगळ भावान आनी भयणीनो आमी सर्व बसया मोठव्यान आमी आयकल्ल्या या देवाच्या उतरांचेर नियाळ आमी करया परत आमी आयकल्ल्या वाचप आसा सांब पावलून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतून काडिल्लें पयलो अवस्वर वोळ 12-20 हांगासर जें कितें आमी वाचल्लें ताका कितें म्हणटात की म्हळ्यार क्रिस्ताचें गीत क्रिस्ताचें गीत या क्रिस्त रायाचें गीत म्हणून आमी म्हणयेत आमी पळयता कशें आतां तशें आदीं घरांनी गायन करच्या खातीर गितां घट नाशिल्ले सिनगॉगांनी ते कितें करनासले की म्हळ्यार किर्तनां गावनासले आनी त्या घडल्या पैकी एक गीत काय हें आसलें जावंक पुरो ह्या सांब पावलोन त्याच वेळार हें घडिल्लें गीत जावंक पुरो अशें पवित्र पुस्तकाचे तज्ञ ह्या गिता विशीं विवर दितात आनी ह्या गितांत एक बरी दुतोर्न आसा सांब पावलोन कोलोसेकारांक दिवची ती दुतोर्न कितें की म्हळ्यार ह्या गितांत जेजू कोण म्हणलें आमकां सांगलां हू इज जीजस हू इज जीजस आनी ताचें मिसांव कितें वाय हॅज ही कम वॉट इज हिज मिशन त्या देखून ह्यो दोन संगती ह्या गिता मुखांतर आमकां शिकोवंक मेळटा आनी त्या देखून हें गीत जेजू कोण आनी ताचें मिसांव कितें म्हळें समजोवंक आमकां उपकारता आमी पळयता सांगता त्या गितांत आनी एक संगत आमकां आयकूंक मेळटा तें कितें म्हळ्यार जेजून कितें केलां जेजून ह्या कितें केलां तेंय आमकां आयकूंक मेळटा तें कितें केलां आमकां मात्र न्हय सगळ्या सृश्टेक ह्या देवान कितें केलां तें हांगासर सांब पावलो ह्या गितांत सांगता आतां ह्या गितांत कितें पुरो आमकां शिकोवंक मेळटा म्हळ्यार ते आमी 5 विभाग करयेत कितले विभाग 5 विभाग त्या देखून 5 संगती ह्या गितांत आमकां शिकोवंक मेळटा त्या देखून तुमकां वेळ आसा जाल्यार घरा वचून परत एकीन रितीन बसून एकीन चिंतपान ध्यानान हें गीत परत वाचूंक आनी नियाळ करूंक प्रयत्न करा पयल्यान पयलें हें गीत सृश्टे विशांत उलयता सगळे सृश्टे विशांत उलयता उडास्त बरा दुसऱ्यान क्रिस्ता विशीं शिकयता हें गीत ह्या क्रिस्ता विशीं शिकयता तिसऱ्यान आमी कशें बाचाव जाता म्हणलें शिकयता आमी कशें बाचाव जाता तें शिकयता चवथ्यान पवित्र सभेच्या स्वभावा विशीं आनी मिस्तेरा विशीं शिकयता पवित्र सभेचो मिस्तेर कितें गे म्हणून शिकयता ताचो स्वभाव कितें गे म्हणून शिकयता आनी अखेरेक 5वें अखेरीच्या दिसांनी कितें जावंक आसा तें शिकयता अखेरीच्या दिसा एंड टायम्स म्हणून आमी इंग्लिशांत म्हणटा एंड टायम्स त्या देखून त्या काळार कितें जाता हें ह्या गितांत हांव शिकोवंक मेळटा तशें म्हणटा आसतना पळय म्हाका बाबान आनी भयणीनो हें गीत हें वाचप कितलें ग्रेस्त कितली शिकवण ह्या मोठव्या वचपातावन आमकां
मेळटा त्या देखून आतां हो नियाळ दिता आसतना हर एका विशयाचेर सांगूंक गेल्यार मस्त वेळ वेता त्या देखून सगळे विशय सांगाताक घालून मोठव्यान इल्लोसो विवर तुमकां दिवंक प्रयत्न करता उपरांत तुमी तुमचो नियाळ कर्ण ह्या विशयांत सडीत उजवाड ह्या वाचपाच्या शब्दांत तुमी घेवयेत हे दिशेन हो हांवें दिवचो विवर तुमकां खंडीत जावन उपकारतलो आमी पळयता मोगाळ भावन आनी भयणीनो पयल्यान पयलें हें वाचप कशें सुरू जाता की म्हळ्यार आमच्या बाचावेक संबंद जाल्ल्या वाक्यांतावन हें वाचप सुरू जाता आनी सांगाता पवित्र सभेक संबंद जाल्ल्या वाक्यांतावन हें वाचप सुरू जाता आमच्या बाचावेक संबंद जाल्ल्या विशयाक लागून आनी पवित्र सभेक संबंद जाल्ल्या विशयाक सरी जावन हांगासर हीं वाक्यां आरंभ जातात पयल्यान पयलें इगर्ज मातेचो भाग जावन आसचें म्हणल्यार कितें म्हणल्यार आमकां शिकयता आमी इगर्ज मातेचे भाग न्ही गे इगर्ज मातेचो वांटो त्या देखून इगर्ज मातेचो वांटो जावन आसचें म्हणल्यार कितें कितें तें आमकां शिकयता आनी दुसऱ्यान आमी कशें बचाव जाता तें शिकयता त्या देखून दोन विशय हांगासर आमच्या बचावेक संबंद जाले आनी पवित्र सभेतय आसच्या आमच्या संबंधाक संबंद जाल्लो विशय ताचे उपरांत आमी पळयता आतां आमी कैतावन सुरू करया म्हळ्यार आतां आमच्या इगर्ज मातेचें चित्रण हांगासर दिलां इगर्ज माता म्हळ्यार कितें पवित्र सभा म्हळ्यार कितें इगर्ज मातेचें सांदें जावन आसचें म्हळ्यार कितें थंयसर अशें बरयलेलें आसा उजवाडाच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचें पवित्र सभेचें सांदें जावन आसचें म्हळ्यार हें म्हणून सांव पावल आमकां सांगता कितें उजवाडाच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचें आमकां कितें म्हणून आपयलां भक्त म्हणून आपयलां कळ्ळें गे आमकां भक्त आमी इंग्लीश ट्रान्सलेशनाक गेल्यार इंग्लिशांत कसो शब्द उपयोग केला की म्हळ्यार सेंट्स म्हणलो उपयोग शब्द उपयोग केला सेंट्स सांव पावल आमकां कितें म्हणून आपयता भक्त या सांत म्हणून आपयता वी आर नॉट ऑर्डिनरी पर्सन्स वी आर ऑल सेंट्स वी आर कॉल्ड टू बी सेंट्स त्या देखून पवित्र सभेचो भाग जावचें म्हळ्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी सांत जावन आसचें आमच्या आपोवणें तें पापा फ्रांसिसान सांगिल्लें आसा जर आमी सांत जावन जियेना भाग्यवंत जावन जियेना तें जावन आसा आमचें निर्भागपण त्या देखून पवित्र सभेचो वांटो जावन जियोवचें म्हळ्यार आमी सांत जावन जियोवचें त्या देखून आमकां हें नांव उलो दिलां केदाळा आमी पवित्र स्नान घेतलां गी पळया केदाळा आमी पवित्र स्नान घेतलां गी आमी तवळ सांत जाल्या कित्याक आमी सांत जाल्या दुसऱ्या जाग्यार सांव पावल कितें म्हणटा की म्हळ्यार पवित्र सभेचे सांदें जावन आसचें म्हळ्यार आमी जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे भाग जावन आसचें न्ही गे जेजूच्या सुकुडीचे भाग जावन आसचें म्हळ्यार जेजूची कूड सगळी पवित्र न्ही गे पवित्र त्या देखून ताचे भाग जावचें म्हळ्यार आमी पवित्र जावन आसचें आमी सांत जावन आसचें त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी पवित्र आनी एक हांगासर कितें गे म्हळ्यार पवित्र सभेचें सांदें जावन आसचें म्हळ्यार आमी आतां खंयसर आसां संवसारार आसां न्ही गे आमी संवसारांत आसां पूण पवित्र सभेचें सांदें जाल्ल्या आमी हांवें हाच्या आदीं सांगलेलें आसा आमी संवसारांत आसलेल्या बरी जियोवचें न्ही आमी येदोळूच सर्गार आसलेल्या बरी हांगासर आमी जियोवचें म्हळ्यार आमचें गुमान आमी संवसारांतय दवरचें न्ही संवसारांत मसूर आनी कितें जिद्द आनी कितें
लेखावरती आशा पुंजोन दवरचें, एकामेका साबून पडचें, हें पुरो आमकां पळोवंक मेळटा न्ही गे. पूण सर्गेच्या राजांत तशें ना. सर्गेच्या राजांत शांती, समाधान, हर एकल्याचें बरेंपण थंयसर आसा. आनी त्या देखून आमी पवित्र सभेचे सांदे जावन आसचें म्हळ्यार आमी संवसारांत दुसऱ्या धर्मांच्यांक या कोणें येदोळ या जेजूक आपलो देव म्हणून वळखून घेवना तशें जायते जण जियोवचे आसात. त्या देखून आमचें जिवीत ह्या संवसाराक लब जाल्लें, ह्या संवसाराच्या संगतींक लब जाल्लें तशें जावंक नजो. ह्यो संवसाराच्यो वस्तू गरज आसात, त्यो कितल्या मापान आमी उपयोग करचे तितल्या मापान मात्र आमी उपयोग करून आमी जियोवचें. एकलो म्हाका तो तसो ताचें नांव कळीत ना, एकलो बरेनार म्हणटा. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार जर आमच्या कबटांत इल्लेशें चड वस्तू आसा जाल्यार थोडे फावटी आमी पळयता कितें गे म्हळ्यार जर तो म्हणटा आमी थोडे फावटी उपयोग करिनातलेंच कितलींशीं वस्तू आमच्या कबटांत आसतात न्ही गे. एक वर्स सयत आमी उपयोग करना. आतां कितें म्हळ्यार एक फावटी घाल्लें आनी एक फावटी घालूंक आमकां मन येना. त्या देखून आमी जायते फावटी कितें करता म्हळ्यार आमच्या गरजेच्या सडीत आमी काण घेता. तो मुखारसून म्हणटा जर आमच्या कबटांत सडीत आसा जाल्यार तें आमचें न्हय म्हणटा तो, तें दुसऱ्यांक संबंद जाल्लें. जें कितें आमकां गरजेचें आसा जावं पुरो तुज्या भुरग्यांचें शिकपाक या तुका आनी एक घर आसा आनी कितें सगळें आसा. आमी म्हणटा सफिशियन्सी म्हणटा न्ही गे. एका मनशाक कितलें सफिशियंट आसा, सफिशियंट आसा. जर सफिशियंटाचें चड आसा जाल्यार तो म्हणटा तें तुमचें न्हय. देवान तुका जाय तितलें दिलां. जर तुका देवान तुका जाय आसल्याच्या सडीत दिलां जाल्यार सडीत दिल्लें तें तुजे खातीर दिल्लें न्हय. तुजे खातीर दिल्लें न्हय. तें तुवें पेल्या लागीं वांटून घेवचे खातीर तुज्या हातांत दिल्लें, तुज्या हातांत दिल्लें. जर म्हाका भावान आनी भयणीनो हें चिंताप दवरून आमी जियेता, एक एग्जाम्पल मात्र आमी जियेता, तेन्ना कितें म्हळ्यार आमी संवसारांत आसलेले बरें जियेना. बदलाक आमी पवित्र सभेचे सांत पावलोन कोलोसेकारांक बरोवन सांगच्या प्रमाणे आमी पवित्र सभेचे सांदे म्हळ्यार येदोळूच आमी सर्ग राजांत आसलेल्या बरी आमी जियेल्या बरी जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्या देखून मोगळ भावान आनी भयणीनो पवित्र सभेचे सांदे जावन आसचे म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत आसल्यारी संवसाराचे म्हळ्यार बरी आमी जियोवचे न्हय. बदलाक आमी सर्गींचे म्हळ्यार बरी आमी जियोवचें. त्या देखून हें आमचें आपोवणें. ताचे उपरांत थंयसर ताणें सांगलेलें आसा उजवाडाचे रास तो म्हणटा. परत तें वाक्य वाचून सांगता तो वळू तुमकां कनेक्ट करूंक इजी जाता. उजवाडाच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार केल्या दायजांत भागीदार जावचें, भागीदार जावचें. उजवाडाचें राज म्हळ्यार खंय आसा तें सर्गींचें राज. थंयसर आमचें दायज आसा, थंयसर आमचें दायज आसा, आमचें इनहेरिटन्स थंयसर आसा, ह्या संवसारांत न्हय. त्या देखून आमी पवित्र सभेचे सांदे जावन जाल्या म्हळ्यार तें आमकां दायज मेळटा, फावो जाता. कशें आमी पित्राक जिता आस्ते म्हणटा न्ही गे, बापायचें पुताक येता न्ही गे, बापायचें पुताक येता. त्या देखून पवित्र सभेचे सांदे जावचें म्हळ्यार देवाचीं भुरगीं आमी जावचें आनी देवाचें दायज आमकां भुरग्यांक मेळटा आनी ताचें दायज कितें तें सर्गींचें राज. त्या देखून आमी ह्या संवसारांत आसतना देवाचीं जावन केदाळा जियेता, सर्गींचीं जावन जियेता. पवित्र सभेचे सांदे जावचें म्हळ्यार तें तोड कितें जाता की म्हळ्यार आमकां मेळा जाय आसलें तें दायज सर्गींचें राज आमकां फावो जाता, आमकां फावो जाता. त्या देखून मोगळ भावांनो आनी भयणीनो पवित्र सभेचे सांदे जाता आसतना आमी कितें जाता वय आमी सर्गींच्या राजाचे दायचे जाता. ताचे उपरांत मोगळ भावांनो आनी भयणीनो हें जावन आसा सांत पावलोन कोलोसेकारांक बरोवन
मोटव्यान सांगचें पवित्र सभेचें संदेश जावचें म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां सांगचें. आतां दुसरी गजाल कितें म्हळ्यार आमी कशें बाचाव जावचें म्हणून हांगासर तो सांगता. आमी सडावत जावन बाचाव जावचे विशीं उलयता आसतना कितें म्हणटा म्हळ्यार आमी बाचाव कशें जाता म्हळ्यार आमी पातकी आमी देवा सरशीं येता आनी देव आमचे पातकां बक्षिता. आमचे पातका वरवीं बंद पडलेले सर्गींचे राज ताचे बक्षाणें दिवचें मकान ताची काकूळ आमकां दाखोवचें मकान तो उक्ती करता आनी आमी सर्गाक वेता. ओके, तें एक्सप्लेनेशन इज गुड बट पूण ह्या पत्रांत ताच्या केल्ले सडीत सांब पावल आमकां सांगता बाचाव जावचें कशें म्हळ्यार तो म्हणटा थंयसर अशें उतरां आसात. ताणें काळोखाच्या पदवेंतले काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत आमकां हाडून पावयल्यान. दॅट इज सल्वेशन. पळया सोडवून दुसऱ्याच उतरांनी तो हांगासर विवरयता. सोडवून म्हळ्यार कितें काळोखाच्या पदवेंतले काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत ताणें आमकां हाडून पावयल्यान. सोडवून म्हळ्यार तेंच काळोखाच्या पदवेतावन आमी उजवाडांत आमी आसचें. केदोळ वरेक मोगाळ भावान आनी भयणीनो काळोखाच्या पदवेकाल आमी आसता. काळोखाची पदवी जायती आसा. आमी पळयता ह्या संवसारांत जायती आसा काळोखाची पदवी. केदोळ वरेक आमी काळोखाच्या पदवेकाल आसता. तोवळ वरेक आमकां सोडवून आमचे तान पयस व्हरता. त्या देखून आमकां देवान कितें केलां म्हळ्यार पवित्र स्नानांत येदोळूच आमकां कितें केल्यान ताणें आमकां ट्रान्सफर केल्यान ऑलरेडी. वी आर सेव्ड ऑलरेडी. कशें ताणें आमकां बाप्तिस्मा मुखांतर थाचीं करून घेतल्यान. घेयात क्रिस्ताचो उजवाड. तुमच्या पवित्र स्नाना वेळार सांगलेलीं उतरां तुमी आयकोना जावं पर तुमी बाळशी आसल्यांत दुसऱ्यांच्या पवित्र स्नानाक गेल्ल्या वेळार तीं उतरां तुमी आयकल्यान जावं बरो तुमच्या आवय बापाय वाद दिता घेयात क्रिस्ताचो उजवाड. पळया वी आर ऑलरेडी ट्रान्सफर. त्या देखून सोडवून मेळची कशें म्हळ्यार केदोळ वरेक ह्या उजवाडांत आमी उरचें तें गरजेचें. उजवाडान जियोवचें क्रिस्ताच्या उजवाडान क्रिस्ताच्या उतरांच्या उजवाडान आमी जियोवचें. भावार्थाच्या उजवाडान आमी जियोवचें. आनी त्या देखून परत थंयसर सांगलेलीं उतरां आसात वात दिता आसतना कितें सांगलेलें आसा भावार्थाची दिवटी पेटलेली दवर. ह्या पेटलेली सांबाळ. कितल्या जाणांनी ती पेटोवन सुदरल्या गुर्तुना. थोड्यांचे पालवाल्या जावं की परत गुर्तना म्हाका पेटलेली सांबाळ. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा एक वात तुमी काण गेल्यार हांगा जाल्यार पळया ऑलरेडी एक पालवण जाली. वात जळोवनूच दवरचें बारीक कश्टांचें वैकी बारीक कश्टांचें. ह्या वाऱ्याक ह्या वादळाक आनी केदळा वादळां आनी परत येता आसतना वात सांबाळून दवरचें एक साहस. इट इज नॉट ए इजी थिंग टू कीप द कॅन्डल lit. Not very easy. त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो भावार्थी तसोच तो भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळून दवरची पळया तें कश्टांचें आमकां अनुभव आसा. कितल्या जाणांचे दिवे पालवाल्यात. कितलीं जाणां कोणा फाटल्यान वेतात. थोडीं जाणां आमकां कळीत आसा धर्मच नाका एथेइस्ट जावन जियोवचें ताच्या उपरांत दुसऱ्या धर्मांक वेचें या दुसऱ्या पंगडांक वेचें. पंगडी कितें म्हळ्यार व्हडलें पाताक पंगड करचें. केदाळा आमी पवित्र सभेतान विंगड पंगड करता. सांब पावलो आनी एका जाग्यार तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार जायत्या पातकां विशयांत उलयता आसतना तो म्हणटा थंड म्हळ्यार कालें थंड उपजोवचें म्हणटात. थंड उपजोवचें एक व्हडलें पाताक तो म्हणटा. देवाक थंड नाका. सोम्यान कितें सांगलेलें आसा देवा तें सोमेस्त
देवा ते सोमेस्त एक जावन ताणें अशें मागणें करूना देवा सोमेस्त ते थंड थंड जावन हजारो ग्रूप करून तांकां कशें खुशी आसा तशें ते म्हजें आराधन करूंक तांकां खुशी कशें आसा तशें ते सोलो म्हणून ताणें सांगून तांकां कोण पास्टर जाय ते तांकां ते विंसून दी आनी ताज्या फाटल्यान आसूं दी तांकां कोण जाय तांकां कोण लायक जाता तांकां कोण हें जाता तांच्या फाटल्यान वसूं दी त्या देखून अशें आसूं दी म्हणून जेजून केदाळे सांगलें ना एक गवळी एक हिंड पळया एक गवळी एक हिंड बापा ते समेस्त एक जावं त्या देखून म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो आमी अशें पुराय करता आसतना न्ही की काळोखाच्या पदवेंत आसा ऑलरेडी आमी पवित्र स्नाना मुखांतर उजवाडाक आमी पावल्या उजवाड भावार्थाचो उजवाड सोम्याचो उजवाड तो जळोवन दवरचो तो पेटोवन दवरचो तें भोव गरजेचें त्या देखून म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो पवित्र सभेचे संदे आमी जाल्या भावार्थांत आयल्या त्या देखून आमी जळोवन दवरता आसतना कितें जाता आमी देवाच्या राजाची म्हळ्यार बरी जियेवल्या बरी जाता वी हॅव ऑलरेडी वी हॅव बीन गॉड हॅज ट्रान्सफर्ड अस टू हीज किंगडम टू द लायट त्या देखून आमी उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक हांगासर आमकां आसा हांव इतल्यारच आखेर करता कित्याक म्हळ्यार वेळाचोय अभाव आसा ताचे उपरांत आमी पळयता जेजू कोण पृथ्वी कोण जेजू कोण म्हळ्यार हांगासर सांगलां एक वाक्य हांव सांगता जेजू विशयांत आनी पृथ्वी विशयांत हांगासर कितें सांगलां म्हळ्यार पावल कोलोसेकारांक बरोवन म्हणटा हांगासर आमी पळयता सृश्टेंत सगळें कितें आसा तें कोणांत तावन आयलां कोणांत तावन आयलां ह्या जेजू तावन आयलां त्या देखून हो जेजू जावन असो कोण देव रचणार एरियन म्हणून एकलो आसलो एरियनिझम म्हणून थियोलॉजींत आमकां वाचूंक मेळटा एरियनिझम तो कितें म्हणटालो की म्हळ्यार तो व्हड जेजू जावन आसा हायेस्ट क्रिचर म्हणटालो इज नॉट द हायेस्ट क्रिचर इज द क्रिएटर समजलें गे त्या देखून हांगासर तेंच सांगलेलें आसा सगळें हाचे तावन आयिल्लां सगळें ह्या संवसारांत आसलें आनी संवसारा वयले आसले एंजल्स डोमिनियन्स प्रिंसिपॅलिटीज इंग्लिशान तो म्हणटा तले पर शब्द उलयता तें पुरो हाचे तावन आयलां तशें म्हणटा आसतना इज गॉड त्या देखून म्हाका भावना भयणीनो हें जें कितें गीत आसा सा पावलून कोलोसेकारांक बरयल्लें तें गीत रिचेस्ट गीत त्या देखून हांगासर आसलेल्यो थोड्यो संगती आमच्या नियाळाक आमी घेतल्यात आसता ह्या जेजू लागीं आमी मागया आमी सदांच सर्गींची जावं जियो उजवाडचे जावं जियो आमचें दायज न्ही ह्या संवसारांत आसा ते सर्गींच्या राजांत आसा तें आमकां मेळच्या बरी आमी ताचें जावं जियोंक ताच्या पुताचे भाव आनी भयणी जावं जियोंक ताचे भुरगीं जावं जियोंक आनी ताच्या राजाचे ते हकदार जावं आमी सदांच आसूं देवा तूं आमकां कृपा दी देवा आमकां तूं सकत दी देवा तूं आमकां बळ दी म्हणून आमी मागया अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू आराधां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 एक घडी भर म्हाका पावन बिनीनो हे आमच्या देवा समोर रावन देवाचे सोर बसोवन आमच्या जिवितांत जारी जातात म्हळ्यार विश्वासान ताणें आमचें जतन काण घेता म्हणले बसवणी केल्या एक बरो गवळी जावन 5व्या सोरोवाक आमकां आपूण व्हरतलो म्हणून बसयलां त्या देखून ताच्या बसवणांचेर आमी विश्वास दवरया आनी ताच्या लागीं आमी मागया आमकांय आमी आशिल्लो आदार ताणें दिवच्याक जें कितें बरेंपण आशेता हांव आमच्या खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या फुडारा खातीर तें आमकां फावो जावंक बरे सैरिके खातीर मागचीं जायतीं जाणां आसात बऱ्या कामां खातीर मागचीं बायल्या गांवांक शिकपा खातीर ह्या कामां खातीर वचोन प्रयत्न करचीं जायतीं जाणां आसात भुरग्याच्या देण्यां खातीर अत्रेकचीं जायतीं जाणां आसात बिजनेस बरें जावचे खातीर अत्रेकचीं मस्त जाणां आसात आर्थीक समस्ये पयस जावंक मागचीं जायतीं जाणां आसात
बळ भलायकी मानसीक पिडा काळजाची पिडा कॅन्सराची पिडा पयस वचूंक मागची जायती जाणां आसा भुरग्यांची पिडा आसा जायते पटी आतांच्या दिसांनी ऑटिझम मस्त वाडलां म्हळ्यार मस्त वाडलां ह्या भुरग्यांक ह्या पिडेतावन सुटका मेळचे खातीर मागची जायतीं जाणां आसा त्या देखून आमकां सट्टांक आमचो बरो गवळी जावन आमकां ताची कन्न तुवें दुडूस घेतल्यात आमकां सट्टांक बऱ्या सोरो वागपा पळय आमी आशेवचें बरेंपण आमकां फावो कर आमकां कुमोग कर आमचे कुमकेक ये म्हणून आमी मागया आमचो जेजू क्रिस्त ताच्या आशिर्वादान आमकां भरता ताच्या कृपेन आमकां भरता आमी मागलेले आमकां दिवन ताची देणी आमकां तो दिता ह्याच बाबर्तान आनी ह्याच विश्वासान आमी दिबेर पडया आनी ताचें बेसांव घेवच्याक आमी फुडें सरया गव्यां गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना